आज आयची त्या सावन विन्सेंट वायलर्स मास्करेनस काजाराच्या दिसा साहेब साल्वादोरार जावन भेटयतात. प्रत्येक जण आमी मागोवंक जाय, मागोवंक विसरला. देवादी रोनाल्ड मंतराच्या आत्म्या पासून आयची देवस्तुती श्री संघटन मरियेच्या स्वर्गावरणाचे स्वतंत्र दिवसा संदर्भी म्हणून हाडटा. आज आमी नवो मिसा ग्रंथ वापरता. त्या मिसा ग्रंथ वापरचे पयले दोन संगती तुमकां सांगूंक जाय. हांगासर आमी सडावतो महिमा देवा म्हणटना आमी तुका नमस्कार करता म्हणटा. आतांच्या महिमा देवाक उंसर्गितांतू आमी तुका वखणटा, स्तुती करता, नमस्कार करता, महिमा दिता. खंयच्याक नमस्कार करचें म्हणलें ना. देखून महिमा देवाक उंसर्गी म्हणल्यार नमस्कार करूंक ना. आनी नमस्कार करचो हांगासर एकाच देवाक सत म्हणटा. व्हडले सत म्हणटा म्हणटना थंयसर सर्गांत थावन तो देवलो, ताच्या तेदाळांत थावन तो मनीस जालो. आतां थंय थावन आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. तितल्या दोन सेंटेन्सांक आमी नमस्कार करीचे. जेजू सर्गांत थावन आयलो, पवित्र आत्म्यार गर्भे सांबाळलो, मरियेचे उदारी कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. ते जावन आसा इम्मानुएल, देव मनीस जावन जियेले. त्या वेळार आमी नमस्कार करचो. उड आसता वरां परत आमी भुरग्यांक सांगता की मतीन दवरचें. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. मोगाचनो भगेवन ओंकार मरियेचे स्वर्गारोहण संभ्रमोगो ह्या सोम्याच्या जेवणांत वांटेली जावं एका कुटुंबाच्या स्पिरितान आमी येवेती बोवारी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां भरवोशान आनी संतोशान पुनर्जीवनपणाचे सत वळखून घेवंक आपोवणी दिता. आज भारताच्या क्रिस्तांवांक धरतो दबाजो मरियेच्या आसुमसावाचे तिच्या कुडी आत्म्या समेत सर्गी घेतले फेस्त आमकां सर्गी वैभवाचो शेवट शिकयता. तर स्वातंत्र्याचे फेस्त आमच्या देशाच्या समग्र बरेपणाक विशेष जावन विविध पासांतावन मेकळे जावन सामाजीक आर्थीक प्रगती आपणावंक उलो दिता. पवित्र येवकारिस्ताच्या कृपेन आनी मरिये मायेच्या विनवणेन सर्गी वैभवाचो शेवट सर्वांक लाबोवन दी म्हणून ह्या मिसा वेळार मागया. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, हे पवित्र गुट फावत्या बरी संभ्रमूंक आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगाता म्हणया, सर पवित्र देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसगण्या सारून सांगता, मोनान चिंतून कोणा उसारून वायट आवडून आनी बरें सोडून आमी जायती पातकां केल्या. ओमुसा प्रात, ओमुसा प्रात, ओमुसा बोडाप्रात. या पासून प्रेमीचा संस्कार होई सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकोळ करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासऱ्यांच्या जिविताक पावो. आमेन. Krista
एकल्या जनी कृपा जेजू ख्रिस्ता सौम्या देवा देवाची शेळी बाबाच्या पुत्रा तू संसाराचे पाप काढणार आमची दातूर तू संसाराचे पाप काढणार आमचे म्हणणे ऐकून घे तू बाबाच्या उजव्या बसणार आमची दातूर विद्या तो विक्रज्ञा सांगावी देवा बाबाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता Reglos tu pomi, reglos tu somi, reglos tu pomartu. प्रार्थूया. सर पदवेदार आणि शासनाच्या देवा, तुझे विचित्र मंडावळी निष्कळंक हमखार मरियेच्या महिम्या बरे स्वर्गावरणा दिसा भारत देश स्वतंत्र राष्ट्र जाऊन जन्मलो. मरियेच्या महिमेची आम्ही भागीदार जाऊन सर वाईट आणली आमकां निवार आणि सदां सर्गींच्या वस्तूंक रेगून तुझ्या दयेन आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उगड्यापान पुस्तकांतलें वाचप. तेदुआ सर्गी देवाचें मंदिर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तांतू आसलेली दिश्टी पडली. तेदुआ अंतराळी एक व्हड खुणांत दिश्टी पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली ती ह्या पांय तळा सन आनी तिच्या मस्तकार 12 नेकेत्राचो मुकुट. तेदुआ अंतराळी आनी एक खुणा दिश्टी पडली. एक महान सोरोप उज्या बरी तांबड्यो ताका 7 तकल्यो आनी 10 सिंगां. ताच्या हर एका तकलेक एक मुकुट. आपल्या सिमटेन अंतराळा वयल्या नेकेत्राचो 3 वांटो ताणें मान झडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ल्या स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचें भुरगें भुंय पडल्या तक्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जाल्लो. स्त्रियेन एका चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. वस्तुतो लोंकडाच्या बेतकाटेन राष्ट्र वयर राजवटकी चलोवंक नेमलोलो. पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासना हुजीर तक्षण उखलून व्हेलो आनी ती स्त्री अरण्याक कोळण दवली. तेदुआ सर्गार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तरण आयलें. देवाची पदवी आनी रजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. सरेश्वराचे उतार. देवाचे उपकार. Sarani
कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. मरण पावलेल्याक मेल्ल्यांतली उठयतलो म्हूण तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्याचें पुनर्जिवणपणी येता. जशें आदाव ते समेस्त मरतात, तशें क्रिस्त ते समेस्तांक जिवंत उठयतले. पूण हर एकल्याक ताजे ताजे सत्रे प्रकार. सगळ्यांची जामिनी कसो पयले क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्तच्या येण्या वेळार क्रिस्तच्या येवकोटांत आसल्या समेस्तांक. उपरांत येतलो अंत, जद्वां सर रजवटी, अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपले राज ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरीक पांयां तळा घालीसर क्रिस्तान रजवटकी चलोवची गरज आनी निमाणे पडाव जातलो तो वैरी मरणच. कित्याक सर वस्तू देवान ताच्या पांयां तळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. सर्वेस्पराचे उतार. देवाचे बडकार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाते संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चारान दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा संतती म्हाका सदैव म्हूण पासरतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचे दाखयता तो काकुळत संततीतावन संतते पर्यान. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजान ओटपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदरांक उंचासनां तावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या सकराक तो आदर दिवन आयलो. उगडास ताणें दोवोन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताजे संततेक सदां काळ. मोरी 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगत रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. सौम्याचे शुभ वर्तमान. ल्हान काणी आसा. ही एक केवल एक काल्पनीक काणी, पूण हातूंत एक जायतो गुंडायाचो अर्थ आसा. एक फावटी जेजू सर्गार सगळे सारके आसा गी म्हूण तपासणी करूंक म्हूण सांजेर वाकाक गेलो. पार्क सगळे नितळ आसल्यो. उदका जरी सारक्यो चलतल्यो. सगळे एकदम सोबीत आसले. जेजू आंजाचें गायन आयकूंक रावलो आनी तांचो ताळो मादूर आसलो.
सर्गाच्या एक जंक्शना लागीं पावतना जेजून थोडे लोकांक पळयले. कायद्या प्रकार ते सगळे पुलगत्रेंत आसा जे आसले. हे कशे भितर आयिल्ले म्हूण आश्चर्य जावन सांव पेद्रूक फोन करून, पेद्रू, सर्गींच्यो सावयो तुजे कडेन आसात न्ही, तर तुवें कशे पुलगत्रेंत आसा जे आसले जनांक भितर सोडले म्हूण जेजून पेद्रूक सवाल केले. तेन्ना पेद्रून जाप दिली, सायबा, हांवें तांकां भितर सोडूंक ना. तर कोणें सोडले म्हूण जेजून विचारले. पेद्रून जबाब दिवन म्हणालो, सायबा, हांवें तांकां मुखल्या दारा तावन फाटीं धाडले, पूण ते फाटल्या दारा कडेन गेले आनी तुज्या मायेन तांकां भितर सोडले. ही एक काणी काल्पनीक, तरी मोरे मायेक ताजे भुरगे आसची मोग काकुळट दाखयता. ती तिच्या भुरग्यांक जेजूसशी तावन पयस वचूंक नजो म्हूण ती आशेता. आयच्या दिसा पवित्र सभा आमकां शिकयता कशें मोरी जावंक पावली सगळ्या मनशा कुळाक बरवसो हाडूंक एक वाट म्हूण. कोणाकच फावो जावंक नासली कीर्त तिका फावो जाली. मेल्ल्या उपरांत कुडी आत्म्या सयत सर्गार आपल्या पुतसशी वेचे बाग आनी ताच्या आनंदांत वांटेली जावची कृपा तिका फावो जाल्ले. ह्या फेस्ताचें एक चरित्र मोठ्यान सांगचें तर पाप साहेब पियूस 12व्यान 1950 नोव्हेंबराच्या 1 तारीखेक आपल्या मुनिफिसेंतिमुस देऊस हांतू परगट पासान म्हणालो, पाप करत नासली देवाचे मातेक सदांच आंकवार मोरयेक आपली संवसारी जीण काबार जाताच कुडी आत्म्या सोमेत देवान सर्गींच्या महिमेक आपोवन वेले. हे सत 20व्या शतमानांत पापान उक्त्यान पासारले तरी 5व्या शतमानांत हांव बावर्ती लोकान हे सत विविध नांवांनी मानून घेतला म्हूण आमकां पवित्र सभेची चरित्र शिकयता. मोरयेक देवान हे देणे कित्याक फावो केले? हांव तुमच्या मोगी 4 कारण ह्या देवान दिल्ल्या देण्याक दवरूंक आशेता. हे पयलें कारण, मरणा उपरांत कूड कुसोन नाश जावचे आमच्या मूळ पथकाचे परिणाम जावन आसा. ते आमचे ओरिजिनल सीन म्हणटा. त्या ओरिजिनलच्या सिन्ना मुखांतर आमचे कूड कुसोन वेता. तरी पूण देवाच्या विशेष हस्तक्षेपा वरवीं मोरी मूळ पातक नासतना जल्मल्ली आनी आमी हे परब डिसेंबराच्या 8 तारीखेर भाग्यवंत आंकवा मोरयेचो निश्कळंक गर्भ सांबाव आचरण करता. देखून देवान तिचे कूड पोंडांत कुसोंक सोडले ना. दुसरें कारण, रायनचे दुसरें पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 11 प्रवादी एलियाक उज्याच्या रातार सर्गार वेलो म्हूण आमी वाचता. देखून जेजूच्या मायेक सर्गार उखोवन वेले म्हणची गजाली सत. आनी तिसरो कारण, मोरयेचे आपोवणे. मोरयेक देवान एका प्रत्येक उद्देशान विंचून काडलेली आनी तिका जल्मातावन पथकाच्या गुलामपणातावन विंगड दवरली. देवाच्या नदरेंत ती भाग्यवंत देखून गब्रियल बोडवो तिका कुरपेन बरलेले म्हूण उलो करता. ह्या खातीर ती स्त्रियां भितर सदैव मोरयेचे आपोवणे जावन आसले देवाच्या पुताची आवय जावन ताच्या जिवितांत लागशिल्ल्यान वांटो घेवचो. आनी चवथो कारण, मोरयेचे मिसांव. मोरयेन आपल्या पुताच्या मिसावांत लागशिल्ल्यान वांटो घेतलो. देखून जेजूची आवय तशेंच ती ताची पाटलावदारी. ताच्या मिसावांत तिणें सुरवेर तावन वांटो घेतलो. आयची सुवार्ता हेका साक्ष. जेजूची आवय जावन ती एलिझाबेथीक तिजी मावशे भयणीक भेटूंक गेली. थंयसर तांचे सगळे कुटाम संतोशान भरले. एलिझाबेथीच्या कुसव्यांतल्या बालकान समेत मोरयेक पळोवन संतोश जालो. देखून एलिझाबेथ उल्हासान मोरयेची वखाणी करता. जेजूची वळख दिवचे मिसाव मोरयेन तो जल्मोवच्या आदींच सुरू केल्ले आनी ह्याच मिसावांक पवित्र सभेच्या जल्मा दिसा म्हणजे पेंतेकोस्ता दिसा ती आपोस्तला सांगता साक्ष दिता. आपल्या पुताच्या मिसावांत संपूर्ण रितीन ती भागीदार जाता. देवाच्या वावरांत जो कोण संपूर्ण रितीन वांटो घेता ताका देवाच्याच जिवितांत वांटो मेळटा. हे सत आयचे दुसरें वाचप आमकां उगडापे करता. सांव पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत हरेकल्याकी ताच्या सर्ते प्रमाणे क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत वांटो मेळटलो म्हूण सांगता. देखून देवाचे कुशे काळतीमान घालून जियेल्ल्या मोरयेक ताणें ताची उंच उबारलेली आमी पळयता. मोरयेचे स्वर्गा व्हरून आमकां कळयता की
देवाच्या मोगाक अंत्य ना. तो सर्वांक आपणासाशी आपयता. प्रत्येक जावन तो बुकेल्ल्यांक बऱ्या संगतींनी भरता आनी धाकटुल्यांक वयर काडटा. आमी देवाची किरकोळ सेवा करतरी तो आमकां ताज्या पुता सांगता, ताजी भुरगीं करता. आंकवार मोरयेक दाखयलेली काकुळट आनी मोग तो आमकांय फावो करता. आमच्या राष्ट्राचो स्वातंत्र्य दीस आज आचरण करतना आमच्या राष्ट्रांत धार्मीक स्वातंत्र्याची गरज आसा म्हणलें समजून घेवया. आमच्या बवारी जावची गडिता देखतना मोरयेपरी धैर्यान जियेवन देवाक साक सावन जियेवया. आमचे स्वातंत्र्य जबाबदारीन जियेवया. आमेन. सतमंता सर पदवेदार बापतो सगळ्यांना कृतमेसो निस्त्याने नादिस्त्या सर वस्तूचो रचणार आणि एका सुन्यां जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळाली बापातां सल्मला देवातां देव उजवाडातां उजवाड खऱ्या देवातां उचललो करो देव तो देवातां सल्मला ताका रुसूंक ना बापाच्या सैपासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशा बसोत आणि आमचे चळवळे बसोत सरकार तो देवलो आणि पवित्रत्म्यावरवी अंकार वळीचे उदरी ताणे बोट घेतली आणि तो मनीस जालो आणि आमचे बसोत कोण स्पिरिताकार ताका संसार मारलो ताणे स्मरण सोसले आणि ताका आनी केलो आणि पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सरकार सोडलो आणि बापाच्या उजव्यात बसला जिव्यांनी मेल्यांची उंचवी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आणि ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना आणि पवित्रत्म्याक सतमंता सुमियेरी जीव जाता तो बापा आनी पुताक निपसला बापा आनी पुताक बराबर ताका एक समसरको नमस्कार आणि महिमा फावो प्रावाद्यावरली तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आणि अनंत स्थापिले पवित्र सभेक सतमंता पातकांच्या वखसाने खातीर एक पवित्र स्थान आसा म्हूण मानता आणि मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाच्या नो भगवन नामकार मरियेक कुडी आत्म्या समेत सरगार उबार वेल्ल्या ह्या बागी दिसा विश्वासाने बरवशान आमची मागणी ताचे मुखार आमी दवरया. मोगळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी मोरयेच्या सर्गवरणाचे सत उखलून धरण आपल्या ताब्यानाचे देवपर्जेक मोरयेच्या देखीकाल चलोवन सर्गराजेचे वाटे कुशीन चमकून कुरपा लाभय म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमचो राष्ट्र आज आपलो स्वतंत्रचो दीस संभ्रमतना आमच्या राष्ट्राचे तुझे आशिर्वादां वत. देशाच्या मुखेल्यांक आनी परजेक माया मोगाचे एकवटाचे न्यायनितीचे राज बांदून हाडून कुरपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिढे वरवीं आनी उतर प्रायेक एकसुरपणान कश्टूंच्या आमच्या भावा भयणींक तुजो उजवाड आनी भरवसो लाभय. तांच्या जिविताक आधार दी आनी तांची सेवा करतल्यांक मोगाच्या आनी सोंसणिकायेच्या स्पिरितान भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्ना बेसंत एकवटून कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक मुखार सरतेल्या काजारी जोड्यां पासत मागता. ह्या जोड्यांनी लग्ना बेसाचो महत्व समजून कुटुंबाचे आनी बेसाचे कायदे पाळोवंक करपा लाभय. तांच्या लग्ना जिवितान येवच्या सर अडकळींचेर जैत व्हरून तांकां करपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर युवजनांक तुका समर्पिता. जिवितान कश्ट अनवरां येतना आनी गेल्ली योजना पोंता पावनासलेल्या वेळार ती निराशी जायनासतना तुजेर भरवोसन जियोंक तांकां शिकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजा बवरी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी देवाचे कुशीक काळजान जियोंक तशेंच एकामेकाच्या गरजां पावोवंक शिकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची खासगी त्या सवा सुम्या मुखार आमी दवरया.
मोगाळा बापा आमचे सर प्रार्थना तुका आमी भेटयता आमी सर्वांनी तुवें आमकां दिल्लें जिबीत कुशाल बरीत आनी आज्ञा प्रमाणे जियोवन भगवंत मरये बरी आमचें जिबीत जियोवंक फावो कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता असलें जावं म्हूण मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनान आनी महिमेक आमच्या आनी एकट्या पवित्र विच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या भक्तीची बेठवणी तुज्या मुखार सोडूं आनी सरकार उबारून वेल्ले भगवंत आमकां मरयेचे विनोमनेन आमची काळजां मोगाच्या उज्यान लासूं आनी सदांच तुका त्रेगू म्हण मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसो. तुमची काळजां उबारा आमी सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासुया. आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्व थंय
आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आयच्या दिसा आमकां देवा माते तुवें सगळ्या उबारवेली आनी एक दीस संपूर्ण एक पावतेल्या तुज्या पबे सभेचो आराम आनी उपकार तिका केली अशें तुजे वाटसुरे परजेसो केली तिका थीर बरवसो आनी बुजवणेसो तारो तुवें तुज्या पुताक सर जिविताच्या दातारा तिच्या कुडींतान जल्माक हाडलो त्या पासत तुवें तिका फोंडांत कुसोवंक सोडली नाय देखून देवदूतांच्या दळबारा सांगाती संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून तुजी स्तुती आमी गायता सर्वेस्परा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कस मरण सोसूंक आप कुशेन परदेन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणून हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना कांस घेतली तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सबारा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा खरार भावार्थाचो गोठ देखून सर्वस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुन्हा जिवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिवीत असो उंडो आनी सोडवण्याची खास भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता क्रिस्ताच्या कुडीन आनी रक्तान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आनी खलतेकायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर अशें लियो आमच्या भगिवन बापा पिता पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतल्या बराबर तिका प्रिती मोगांत संपूर्ण कर तशेंच पुन्हा जिवनपणाचो बरवसून अंतरून गेल्यान आनी सगळ्या आमच्या बाबा भयणी सोय उगडास कर आनी तुजे खाकुर्तीन अंतरलेल्या समेस्तांक
तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची काकुळट कर म्हण आमी मागता. अशें भगवंत आमकार मरये देवाचे माये संगती, भगवंत जुसे तिचो पती, भगवंत दमदुताने सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संतां भक्तां बराबर ससनाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता आमी वाकणूंक तुका वाकणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. ताचे थंय ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरमान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना. देवाच्या उतराची शिकून घेवन आनी आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धेर घेवन आतां म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडो दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवशान आत्रेकूंक आमकां तुज्या अर्का पुर्तीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाठाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दमदुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भमर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. पळया ही जावन देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण मेळ्ळी आमी समेस सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. कोण एक मुखार मात उरले आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. आधारा
जाता जीवनाचे गतीक तुका भेटयता सोम्या तुजो मोग आमी नियाळता मसारता तुझा आमकां पोशीत केला दैवीक मोगान तुझा काळजां आमची भरल्या देखून तुका भेटयता स्तुती तुजी संतोषान गायता तुका भेटयता स्तुती तुजी संतोषान गायता सोम्या तुजो उपकार भावुरता तुजी तुज्या आमी खंचाता जीवनाचे गतीक तुका भेटयता सोम्या तुजो मोग आमी नियाळता प्रार्थुया सर्वेस्परा सर्गी उबारून वेल्ल्या भगवान आमकां मरयेचे अभिनवनेन तारणाचे संस्कार घेतल्या आमकां पुनः जिवनपणाच्या महिमेक फावय म्हण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दायकर बसा सकाळां मरयेच्या स्वर्गाभरणाच्या फेस्ताचे तशेंच आमच्या भारताच्या स्वतंत्राच्या दिसाचे उल्हास पाटयता मिसा उपरांत राष्ट्रीय बावटाक आमी मान करूंक ध्वजारोहण कार्य आनी सोलोवन व्हरूंक आसा ही आमचो कायदो आनी कर्तव्य जावन आसा सर्वांनी हजर जावन केलो हेर काम करूंक आसात आर्थीक संतेनी तुमचो सहकार आमकां गरजेचो तुमी मोगान दिवची ती कुमोक आमी घेतल्या श्रीमान डॉल्फी मंतेरो हांणी इगर्जेच्या टायल्स घालच्या कामा वेळी आदल्या आयतारा थावन आज पर्यंत सगळी जबाबदारी घेतल्या ताका सगळे भुरग्याचे कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी साहेब सलोदारची दारा अवकाश आसा श्रीमान डॉल्फी मंतेरो आनी ताच्या कुटुंबाक देव बरें करूं म्हणटा उबी रावया दाबाजीक आशिर्वाद सर पदवेदार देव आमच्या मोगाच्या देशाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं भगवंत आमकां मरये भारताच्या पात्रणाचे विनवणेन सर आमच्या परसांक शांती आनी उदारगत पावो देव पोवतो आमच्या फुडारांक आपली दयाळ दिश्ट घालूं आनी आपल्या खालसादारपणाची उंचली मोलां सांबाळूंक वावुरता तसले शाणे फुडारी तांकां करूं आनी देव पवित्रात्मो देवाच्या आज्ञांचे वाटेन चलून आमकां आदार दिवं आनी सर्गीच्या नागरिकां सांगाता तुमकां दायची करूं आनी सरपदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर सदांच देवो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बडकार Sopras-me, sons da
सगळा सोवे करी आम्ही वंदन. पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद